Hey guys, welcome to my channel Vanessa Goan Vlog. सगळीं कशी हाय बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय समज तुमी बी बरी हाय म्हण आनी आज संडे आज सकाळ जाला सो आता हांव मिसा वचपा रेडी जाला चोय सो आता हांव मिसा वचोन येता मागीर मेळटा तुमकां ओके. हे गायज आता आमी मातशे भायर सरताय ओके. चोयचो आमगे बुलेटींग रेडी जालो हा सो आता आमी वयताय मागीर दाखयता तुका हांव वयताय ते ओके. गायज आमी आतां न्हू बिर्याणी व्हरपा येयल्या हिंगा ओके. सो आता आमी पत्ती वयताय गायज. तो आमगे ही बिर्याणी आता आमी जेयताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. हे गायज गुड मॉर्निंग आनी आज नेक्स्ट डे आनी यू नो हांवें इडली बॅटर करून दवरलो सेम डोसा केलो तेश कोन चो एश कोन जाल चोय तो बट न्हू मातशें एश कोन मोठो दवरलो हांवें मातशें कसली वांटून जाय तांदूळ मातशें बारीक वांटून शिरी पडना मातशें मोठें ओके. सो आतां तितून हांव सॉल्ट घालता आनी इल्लेशें उदक घालता तें चड तिखा म्हूण ओके. चोय हें आतां एक 2 टीस्पून्स अशी हांव मुगे हिसपान घाता तुमकां जाय तितू रिक्वायर्ड तितू तुम घाले ओके सॉल्ट आनी आतां इंतू उदक घाती तें 1 कप हाफ कप कोयल घायला चोयता मिक्स कर. सो गायज एश कोन जावपा जाय मातशें बॅटर दाटूच अशें चड पातळ न्हू ओके. सो हें मुगे परफेक्ट आहा आतां इडली हें कोता कंटेनरां घालपा. सो गायज हें मुगेलो इडली कंटेनर ओके. सो हांवें ऑलरेडी क्लीन बी करून दवरलें तेका. सो इतां हांव इदें पयलीं वॉटर घालून बॉयल करून दवरता थिंगा तेका मातशें इदें ऑयल लायन तें हांव आतां एश कोन्न बेश्टें तेका ऑयल लायता. मागीर पोंदां लागनाय तेल मातशें अशें करून तेल लायलें जाल्यार ओके. आनी आतां हांव हितू तो बॅटर घातलें आतां हांवें तितून घालता ओके. सो गायज हे आतां रेडी जाला हें आतां हांव इंत घाता मुगे प्लेस करता मागीर हें धाकणें बंद करपाचें ओके. आनी 10 to 15 मिनट्सान जातोलें तें ओके. गायज सो ह्यो आतां आमगेल्यो इडली जाल्यो ओके. सो आतां हांव न्हू काडटा सो गायज एश कोन्न काडले आतां हांव हितू प्लेटींग घालता सो एश कोन्न बऱ्यो जाल्या हितू लागलो ना बी पोंदा ओके. सो हांव सगळ्यो काडटा प्लेटींग. बऱ्यो जाले सॉफ्ट सॉफ्ट जाले आमचे बऱ्यो शोच भितर बी ओके. सो तुम ट्राय करून चोया. हे गायज आतां हांव न्हू चाव पिवपा बसला चोय मुगे इडली सांबार आनी मुगे चाव सो काल न्ही हांवें व्हिडिओ आनी करून आहलोलो कित्याक मातशें जिवा बरें दिसनाहलो म्हाका सो तेका लागून हांवें आनी व्हिडिओ कंप्लीट करूं ना
हाँ सो आता हो व्हिडिओ हिंगा स्टार्ट करता ओके हांवें आतां इडली बॅटर हांवें दाखयलें ना तुमकां बिकॉज सेम तें डोसाचो टायप बॅटर बट ओन्ली मातशें मोठ वांटपाचें म्हूण तेका हांवें तें दाखोवं ना ओके काल फुगोंगान 2 मागीर रात हांवें तें वांटलोलें आनी मिक्स बी कोन्न तें फर्मेंट करपा अशें करून दवरलें आनी आज हांवें तुमकां मागीर दाखयलां केशें कोन्न दाट एशें कोन्न हितूं हें सॉल्ट बी घालून सगलें ओके सो तुमी ट्राय करात इडल्यो बऱ्यो जाताय हां ओके आनी सांबारा रेसिपी हांव तुमकां केन्ना नेक्स्ट टायमचो हांव रवा इडली करता न्ही तेदो हांव तुमकां दाखयतलें शेअर करतलें ओके सांबारा रेसिपी ओके आनी आतां चाव पिता आनी मागीर तुमकां मेळटा ओके गायज आज न्हू हांव मँगो लस्सी करता हां सो हांवें न्हू एक बोल भर कर्ड घेयला ओके आनी 2 मँगो पल्प ते कट केले अशें करून धाकटे पिसीजान आनी हांव ते हितूं आतां घाता ओके सो हांवें ते 2 मँगोर घेयले मागीर 2 टेबल स्पून हांव शुगर घाता तुमकां जाय जा आनी ऍड कराय शुगर मँगो गोड आहा म्हूण हांव तितले घाता आतां एक ग्लासान हांवें आयस क्युब्स घाता ओके आनी आतां ते लस्सीचो मँगो लस्सी तितूं हांव रोखयता घाता हां आनी मागीर आतां हांव तितूं गार्निशींग करतलें बारीक मँगो चॉप केले पिसीस केले इदी एलची पावडर घायले 1 पिंच भो एलची पावडर आनी केसरा बेश्टे 2-3 स्ट्रँड्स अशें करून तेजे घायले आनी रेडी टू हॅव हे गायज मुगे ही मँगो लस्सी न्हू रेडी जाली आतां हांव पितो ती तुमी प्लीज ट्राय कराय आनी चोयाय आं आनी हांव व्हिडिओ हिंगा एंड कोता केस जालां बी ते म्हाका कमेंट सेक्शनां सांगाय आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तें प्लीज सबस्क्रायब कराय आनी लायक कराय शेअर कराय आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय ओके टिल देन टाटा सी ऑल इन द नेक्स्ट व्लॉग देव बरें करूं